आमचे विटीक सुरवात दिवंक आमी सगळीं बी रावया. देवाची विधी सोरी हांवें कुशाकाय संतोष म्हाका दितोल्या. देवाशी विश्वास दवरून हांव येता. देवाशी विश्वास दवरून हांव येता. तुजो स्वार मोचेका तूं विश्वासी म्हूण करून तुज्या ओची दोंगराची रुईन म्हाका वागदाखोव. देवाची विधी सोरी हांव येता. कुशाकाय संतोष म्हाका दितोल्या. देवाशी विश्वास दवरून हांव येता. देवाशी विश्वास दवरून हांव येता. बापाचे आनी बुधाचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भाव भयणांनो, आयज लायनोरा आमची भयण मेल्यार 1 म्हयनो भरता. आमच्या मोगाल बापाचे तेजवंत मुखामोल पळोवच्या बोरवाश्यान आमी ह्या संवसारांत जियेता. मनशाक देव आपणा सोरशीं केन्ना परत आपयतलो ही ताका खबर आसना. मरण एक चोरा भाशेन येता. तें व्हडले जातीचो गिरेस्त गरीब जाणार नेणार जाणटो भुरगो हाचे मोदें कसलीच अंतर करिना. मरण आपयता तेन्ना मनशान वचूंकूच जाय. संवसारांत आयलोलो मनीस एक दीस मरता हें सत. जेजूक सदांच आमच्या दोळ्या मुखार दवरून ताणें बापाची खुशी केली तशी आमी करूंक, ताच्या पावलांनी आमी चलूंक आनी बापाच्या गोपांत आमी सगळीं एका दिसा पावूंक ह्याच बोरवाश्यान लायनोरा आमची भयण ह्या संवसारांत आसतना बापाची खुशी करून जियेली. तिका आतां सर्गीचें सूख फावो जावंक आनी आमकां बुजवण आनी बोळ मेळूंक ह्या मिसा बलिदानांत मागुया. आनी पवित्र मिसाच्या बलिदानान पावते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या ल्हान व्हड पातकांची दूख धरुया. सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोदपरिया देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध. हो म्हजो अपराध. हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या सगळ्या सगळ्यांक मारे सगळ्या दुतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia, somia kakutko. Somia, somia, somia kakutko. Krista, Krista, Krista kakutko. Somia kakutko.
प्रार्थूया. काकुत्सा देवा, लिओनारा तुजे दुवेक पातकांच्या सोर बांदपासांतली सुटय. हे संवसारांत जेजू सारकी जावंक तुवें तिका फाव केलें. तर आतां सगल्या तुज्या भक्तां बरोबर पुनर्जीवनपणाच्या वैभवांतूय जेजू सारकी तिका कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरोदेव तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. राजाच्या पयल्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसांनी सोलोमनाचें नांव सगळ्याक गाजता तें पळोवन साबाची राणी अवघड प्रश्न घेवन ताची परिक्षा करूंक आयली. उटांचेर घालून पोरमोरीत जिरे मिरे खूब भांगार आनी अमोलीक मानकां मोतयां हाडून ती जेरुजाल्यांत भितर सरली. सोलोमना विशीं पावतच तिणें आपल्या मनांत कितें आसलें तें उक्तावपी सांगलें. सोलोमनान तिच्या सगळ्या प्रश्नाचो जबाब दिलो. तिणें प्रश्न घाल्ले तितलेय राजान कसलीच आडखळ नासतना बिस्कुटावन सोडयले. सोलोमनाची जानवाय, ताचो राजमहाल आनी ताच्या मेजार काडलेल्या जेवणाचे जिनस आनी त्या मेजार अधिकारांक आपआपले सुवातेर बसपाची मांदावळ, त्या जेवणा मेजाची सेवा करतल्यांची रातावळ, तांचे न्हेसप, जिन्सा बासाचो सोरो आनी सर्वेस्पराच्या मंदिरांत भेटयलेले योद्न, हें सगळें पळोवन तिका जिंत मारली. तिणें राजाक म्हणलें, तुजी आनी तुजे जानवायेची खबर हांवें म्हज्या गांवांत आयकल्ली ती सगळी खरी. पूण हांव खाशा येवन हें सगळें म्हजे दोळ्यांनी पळोवचे आदीं हांव आयकताली तें सोत मानिनासली. पूण तांणी म्हाका सांगलोलें तें अर्दे पर्यान न्हय. तुजी जानवाय आनी सूख संतोश हांवें आयकल्लें ताचे परस व्हड. तुज्यो बायल्यो कितल्यो खुशाल आसात. तुजी सेवा करतात आनी जानवाय आयकतात ती कितली बागी. सर्वेस्परा देवाक वाखाणणी, कित्याक तूं ताका मानवलो आनी ताणें तुका इस्रायलाच्या शिवसनार बसयला. सासनाक तावन सर्वेस्परान इस्रायलाचो मोग केलो देखून ताची नीत करूंक आनी ताचे होक राखूंक ताणें तुका राजा केला. ताणें 120 भांगराचे नाणे, खूब पोरमोलीत जिरे मिरे आनी अमोलीक मानकां मोतयां राजाक भेटयली. साबाची राणयेन सोलोमन राजाक गिरेस्काय दिली तितली आनी कोणेच ताका दिवंक ना. देवाचें उतर हे. देवाचें वडोपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब. भक्ताच्या तोंडांतली व्हांवता जानवाय. म्हणुया, भक्ताच्या तोंडांतली व्हांवता जानवाय. तुजें जिवीत सर्वेस्पराच्या हातांत घाल. ताचेर विस्वास दवर. गरज तें तो करतलो. तुजें बरेपण उजवाडट्या दिसा परी उदेतलें. तुजें प्रमाणीकपण दोनपाच्या वता वरवीं पसरतलें. जबाब. भक्ताच्या तोंडांतली व्हांवता जानवाय. भक्ताच्या तोंडांतली व्हांवता जानवाय. ताच्या तोंडांतली गोळटा ती उतरां सारकी. ताच्या काळजांत रिगल्या आपल्या देवाची समर्थ. चलतना ताचे पांय कधीच निसरनात. जबाब. भक्ताच्या तोंडांतली व्हांवता जानवाय. बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. आकांताच्या वेळात तो तांचो आलाशिरो. सर्वेस्पर तांकां आदार दिता आनी सोडयता. आपणाक शरणाय येता म्हूण तो तांकां निवारता. जबाब. भक्ताच्या तोंडांतली व्हांवता जानवाय. उद्गाराक सगळीं पिरावया.
Alleluia, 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 Alleluia. जेजू तुजे ओतोर स्वता वरवीं आमकां संस्कारलोली कर. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. मार्को पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू थंयचो उठून तीर प्रांतांत गेलो. थंय तो एका घरान भितर सरलो. हें कोणाक गमलोलें ताका नाका आसलें, पूण ताची खबर जाले शिवाय उरली ना. नव्यान लोकांक आपोवन जेजून सांगलें, सगळीं तुमी म्हजें आयकात आनी समजून घेयात. मनशा भायलें कितेंच ताचे भितर वचून ताका मेळो करीतशें ना, पूण मनशा भितरल्यो वस्तू भायर सरून येतात त्योच मनशाक मेळो करतात. ज्या कोणाक आयकूंक कान आसात ताणें आयकुचें. आनी लोकांक सांडून घरांत भितर येतूच ताच्या शिसांनी हे वेपारी विशीं ताचे कडेन विचारलें. आनी ताणें तांकां सांगलें, तुमी इतले गिन्यान नासुल्ले मूं? भायलें कितेंच मनशा भितर वचून ताका मेळो करीतशें ना. तें ताच्या काळसांत रिगोना. तें पोटांत वेता आनी शेकी भायर पायकिळ्यांत पडटा म्हूण तुमी समजोच नात. अशें ताणें सगळें खाण नितळ म्हूण उक्तें सांगलें. आनी ताणें म्हळें, मनशा भितरल्यो भायर सोदतात त्योच वस्तू मनशाक मेळो करतात. भितर तावन मनशाच्या काळसांतलें भायर सोदता तें हें: वायट चिंतना, पोजडपण, चोरयो, खून, ओर्द्वार, आपस्वार्थ, खोटेपण, फुटकीरपण, कामचार, निड्डुकाय, देवनिंदा, गर्व, मुर्खेपण. ह्यो सगळ्यो वायट वस्तू भितर तावन येतात आनी मनशाक मेळो करतात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आमी भुरगेपणार आनी अदीक करून आमच्या तरणाटपणार जायतीं सपनां सपनेता. जायते आवंडे आमी घडयता. आमचें जिवीत कशें मांडटलें हांव, जिवितांत आमी कोण जातले हांव, जिवितांत आमी कितें आपणायतले हांव, आनी कसले जायतीं आमच्या जिविता विशीं, आमच्या फुडारा विशीं आमी येवजिता. आनी जायतीं जाणां ह्यो येवजण्यो साकार करूंक पावलां मारतात आनी ते वाटेन चलतात.
पूण जायत्या जाणांची ही स्वप्नां साकार जायनात तेन्ना आमी निराशीत जाता. सालमो राजा तोरणे पिरायेर ताणें स्वप्नां स्वप्नेलो. जुट्टी ताच्या हातान पडली तेन्नाच तोरणो आसलो, तो ल्हान आसलो, भुरगो आसलो, ल्हान म्हणजे भुरगो सारको भुरगो न्हय पूण तोरणे पिरायेचो. आनी देखूनच तो देवा कडेन मागता, सायबा हे वरिश्ट पोरचेक चलोवंक, तेचेर राज चलोवंक म्हाका तुजी जाणवाय दी, म्हाका विवेकाचो आत्मो दी, द स्पिरीट ऑफ डिसर्नमेंट. आनी ही ताची स्वप्नां, हे ताचे आवडे आपले राजवटकेच्या सिंहासनार चडटनाच देवाक खूब मानले. आनी देवाचे मांडावळी प्रमाणे आमी पळयता ताका देवान खूब जाणवाय दिली. ताका देवान मागोंक नासलेलेंय बी दिलें. आनी आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयलां, पयस पयस थावन लोक येवन ताची तोखणाय करता. शेबाची राणी पयस थावन येवन ताची वाखाणणी करता. आनी पळयता ताची जाणवाय, ताचे राज्यांत नीत शांती मोग वचता. ताच्या मेजावेलें जेवण, कितलो मान ताच्या सेवकांक पासून आसा, हें सगलें पळोवन ती देवाक आनी ताका वाखाणटा. पूण भयणी बाबांनो, आमी मागीर जाणां ही ताची स्वप्नां साकार जावन तो मागीर दुसरे वाटेन गेलो. तें सोडून आयचो हो दोबाजो आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां हें मेळटा, तें आमकां उगडास हाडटा इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकांत आमकां कितें मेळटा? हांव म्हजे पोरचेक एका दोंगरार हाडटलों, थंय तांकां हांव बरें बरें जेवण दितलों, सामार बिमार घालून रांदलेलें तरेकवार जिनस हांव तयार करतलों, हांव म्हजे पोरचेक धादोस करतलों. हो दोबाजो सालमोनाच्या राजाचो खरें म्हणल्यार देव आमकां उगडास करता सुर्गीच्या जेरुसलेमाचो, सुर्गीच्या राजाचो. जेन्ना आमी मोरतेले तेन्ना देव आमकां असल्या दोबाज्यांत भितर काडटलो, आमकां बरें बरें जेवण दितलो, आमकां तरेकवार भासांनी रांदलेलें, थंयसर दूख आनीक आसचें ना, थंयसर कोश्ट आनीक आसचें ना. हो दोबाजो जावन गेलो एक खुणा इसायास प्रवादी म्हणटा पळय ताची, सुर्गीच्या राजाची. पूण ह्या सुर्गीच्या राज्यान भितर सोदतलो जाल्यार आमी ह्या संवसारांतली आमकां देवान वाटाव म्हूण मागूंक जाय. ह्या संवसारांतल्या वायटांतली आमकां वाटाय म्हूण मागूंक जाय. आयच्या सुरवातीचें मागणें केलां तातूंत तुमी आयकलां आसतलें. आमी मागलां, सायबा लिओनोरा आमचे भयणीक सगल्या वायटांतली पातकांतली वाटाय निवार, पातकांतली तिका सुटका दी आनी तिका जेजू सारकी कोर. म्हणटच ह्या संवसारांत आमी जेजू सारकी जातले जाल्यार आमी पातकांतली वाटावंक जाय. आनी हाच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां सांगता कोण भाशेची पातकांतली आमी चतूर रावंक जाय. आमी आमचे मनांतली काळजांतली हें वायट आसा तें काडून उडोवंक जाय. जो मनीस भायल्यान कितेंय वायट कोत्ता जाल्यार ताच्या काळजा मनांत तें वायट पयलें रिगता. देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां उगडास करता की आमी आमच्या काळजांतलें हें वायट काडून उडोवन, मेळेपण काडून उडोवन आमी नितळ जावंक जाय. न्हूच फकत लिओनोराक पातकांतली सुटोय म्हण आयज आमी मागता, पूण आयज आमी आमचेय पासत मागता, आमकांय असल्या वायटांतली निवार म्हूण. भयणी बाबांनो, लिओनोरा आमची भयण तोरणेच पिरायेर देवान तिका आपोवन व्हेली.
तिचे मनांत जायते स्वप्नां आसले, तिचे आवडे आसले, पूण हे आवडे ही सगळीं स्वप्नां तिका कितें करूंक जाय आसलीं, तिका खुशाल करूंक जाय आसलीं. तिका दादूस तिका आपणें संवसारांत कितें बरें केलें म्हूण, आपूण बरें जिवीत जियेलें म्हूण आनी आपणे संवसारांत बरें वस्तू केल्यो म्हूण हें जावंक दाखोवंक जाय आसलें. पूण जेन्ना देवान तिका तोरणे पिरायेर व्हेलें, देवान खरेपणी तिका घोडी सगल्या वायटांतली निवारूंक जाय म्हूण व्हेली, आमी नको. घोडे देवान तिका अदीक दादूस करूंक, खुशाल करूंक व्हेली. आनी ह्या कुटुंबाक खूब धोको बसला, कित्याक ह्या कुटुंबान जायत्यो ट्रॅजिडी, आदी भयण तेची, मागीर ग्रॅनी फाटल्या वर्सा, आनी आतां लिओनोरा. कितें हें सगल्या दुखांत आमकां कितें मेळटा आनी तांकां अदीक करून कुटुंबाक देवाचें हाजीरपण, देवाचें आसणें, देवाचो मोग थावो जाता. जरूय आमी नको कोण भाशेन, पूण तें खरें. देव ज्या मनशांचो मोग करता त्या मनशांक व्हरता. ज्या मनशान चड वायट करतात ती मनशां आमी जायते फावटी म्हणटा, त्या मनशांक देव कित्याक व्हरना, बरीं आसलेल्यांक कित्याक व्हरता. कित्याक देव तांणी आपलीं पातकां वळखून घेवन ताणें आपल्या पातकांचें बोगसणें मागूं नितळ जावंक तांकां देव दवरता. बरीं आसलेल्यांक व्हरता कित्याक तांकां डायरेक्ट सर्गीच्या राज्यांत व्हरूंक ताका देवाक बरें दिसता. देखून देवाक कोणूच नाका पातकांत मेलोलो, आमी आयकलां पवित्र पुस्तकांत. त्या देखून आमकां ह्यो वस्तू समजना तेन्ना भयणी बाबांनो आमी देवाच्या हातान घालुया. तोरणे पिरायेर आसतें खेळटें कुटुंबांत फिरगोजेंत कितलें आदाराचें अकस्मात देवान वेचून व्हेलें. आमकां सगळ्यांक खूब दूख जालां, पूण लिओनोरा आमचे भयणीन स्वर्गार रावन ती आमचे पासत मागतेली आनी तिच्या कुटुंबा पासत खेरीत भाशेन ती मागतेली. तर ह्या वेळार आमी तरणाटीं हिंगा आसात, मिसाक आसात तीं आमी वाडलेलीं, आमकां केन्ना मरण येतलें आमी नको, पूण आमी सगळीं तयार रावुया. पयले सुवातेर सालोमोवा भाशेन आमी देवाची खुशी सोदुया. आमचें भितरलें काळीज मन आमी नितळ दवरुया. आमच्या काळजांत वायट आसा जाल्यार, आमच्या मनांत वायट आसा जाल्यार सगळें आमी नितळ करून आमी सर्गीच्या राज्याक तयार जावंक ह्या मिसांत आमकां ही कृपा मागुया. Jesus,
मोच्या बाबण्णो मोच्यान तुमचें बलिदान सुर पुर्विदा देव बापाक मानतरुसलें जावं म्हूण मागप. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र शुभेच्छा देवाक सर्वेस्पोर मारून घेवं. दळ बापा, जेजून कुसार केल्ल्या बलिदाना वरवीं सगल्या संवसाराचे अपराध तुवें काडून उडयले. तेंच बलिदान आतां आमी तुका समर्पिता आनी तें लियोनारा तुजे दुवेक उपकारू म्हूण मागता. आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वयोशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सूर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, सूर काड्यां सोदताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तोच संवसाराचें तारण, मनशा कुळाचें जिवीत, मेल्ल्याचें पुनर्जिवनपण. ताचे उद्देशीन देवदूत तुका पोन्नीपाट करतात आनी तुजे मुखार सासणाच्या सासणाक संतोसतात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळून निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Powi, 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 Dolbarazo सर्वेस्पोर तू. स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान, उत्सुकी तुका सोयसोर. सर्वेस्पोराची नावी येता ताका सोर, उत्सुकी तुका सोयसोर. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन खोश मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्यानी सासणीक कौराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मिरच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनच्या पासत तें वारयतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्ताचो कूट परगोटुया. सोम्या जेजू आमी लोकाता आनी एकाची ते पियेता. इतलेच पावटी तूं वैभवान येसू, आमी तुजे मरण परगोटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेवची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचे विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भावगिवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या घोवणी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेस्परा
तुजे चाकोनी लेवराची काकलूत कर. तिका 1 म्हयनो पाटी ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन व्हेली. जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेसू बरोबर ती मेल्ली तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जिवंत जावं. पुनर्जिवणपणाचो बोरमासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोडजोडीत मुखामोड पडयोंक फाव कर. आमा समेस्तांची उदी करून येदुकेस गोराब्याची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिचो निर्मोळ पोती बागिवोन झुजे बागिवोन दोर्मदूत पेद्रो आनी पावलो गोंयचो आस्कारी सांत झुजेवाज सोर काडीन तुका मानवल्यान ते सगल्या भोगतां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सोरवंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो, जेजून आमकां सोबीत सुंदर मागणें शिकयला. आमचे बापा लिओनारा हे भयणीन जायते फावटी हें मागणें आपल्या तोंडांतल्यान उच्चारलां आनी जितले फावटी हें मागणें केलां तितले फावटी हे आमचे भयणीक कितें तरी देवाची बरेपणां फाव जाल्यात. आयज आमी सगळीं एक कुटुंब कसो हे आमचे बापा मागणें म्हणटना हे आमचे भयणीक लिओनाराक सर्गीचें सूख आमी बावट्टान मागुया. सगळीं बरोबर म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत संस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकादांतली वाटाय. कित्याक स्वर्गी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पयस सोबेच्या भारताचे दिश्काल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शिडी संवसाराचे पाप कातुली आमची काकूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप कातुली आमची काकूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप कातुली आमकां शांती दी. हो जेजू आपले मांस आनी रगत खातान पियेता तांकां सर्गीचें जिवीत भासयता. बावट्टान येताच्या जेवणांत आमी वांटो घेतात ती सगळीं सुभागी. सोम्याक तूं म्हजे पेदोळ्यांची म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
मोच्या ओट्यांतली फुटली सोड जिवे उदो तुमकां दिता मोच्या ओट्यांतली फुटली सोड जिवे उदो तुमकां दिता. Here we are, lifting our hands to you. Here we are, giving you thanks for all you do. As we pray and worship your holy name, you are here, dwelling within our prayer. For every answered prayer, for always being there, for love that hears us when we call, for arms that lift us when we fall. Oh, you have always been right beside us, leading us all along the way. And we made it through because of you. Here we are. प्रार्थूया. सर्वेस्परा लिओनारा तुजे दुवेक हे संवसारांत जियेताना जेजूचो जिवो सांदो तुवें केली आनी ताच्या मासा रोगतान पोसली. देखून तुका आमी दिनवासता आनी तिका आतां तुज्या भक्तां बरोबर ताचे मोहिमेन दयाळपणान वांटो दी म्हूण तुजे लागीं विस्वासान मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी ईश्वर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सगळे तुझे होकमान मोगाचो देव बक्षिता. सगळ्या तुझ्या वायटा गुणाचे योग्य दिता. सगळे तुझे होकमान मोगाचो देव बक्षिता. सगळ्या तुझ्या वायटा गुणाचे योग्य दिता. ओतम्या मोच्या काळजांत देवाची उपकार आठय. ओतम्या मोच्या काळजांत